क्रिस्ततें म्हज्या मोगाच्या भावार आनी भयणीनो, रामाच्या आयताराच्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. रामाचो आयतार नाटल्या ताळयांचो आयतार आमकां सुमेस्तांक भोवूच म्हत्वाचो आयतार जावन आसा. कित्याक ह्या आयताराच्या संभ्रमा उपरांत आमी भाग्यवंत हप्त्याक मेळ दवरता. हे 8 दीस ताळयांचो आयतार आनी पास्कांचो आयतार, जेजूच्या जिवंतपणाचो आयतार, हाच्या मोदें घडिल्लीं गणितां आमकां सुमेस्तांक भोवूच म्हत्वाची आनी आमच्या भावार्थाचें केंद्र म्हणयत. कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी घडिल्लीं गणितां आमच्या हर एका दिसा आमी तीं संभ्रमता. पयल्या सुवातेर आमकां निमाणो ब्रेस्तार, थंयसर जेजून पवित्र येवकरिस्त घडिल्लें आनी तशेंच याजकपणाचो तो साक्रामेंत घडिल्लो आनी तशेंच जेजून आमकां दिवचो तो उपादेश, मोगाचो उपादेश, भोवूच म्हत्वाचीं गणितां. आनी तशेंच निमाण्या शुक्रारा जें कितें घडटा आमकां सुमेस्तांक भोवूच म्हत्वाचें जावन आसा, आमच्या जिविताचें केंद्र जावन आसा. कित्याक जेजू आपलो जीव कुर्साचेर आमचे खातीर ओपसिता आनी अशें आमकां साल्वासावाचें तें इनाम दिता. पळया, आयच्या दिसा आमकां वांजेल आसा. आमच्या इगर्जे भायर, इगर्जेच्या वाठारांत, ह्या इगर्जेतावन इल्लेशें पयस आमी ताळयो बेंजार करता आनी ह्या संदर्भार आमी वाचता तो वांजेल जावन आसा लुकाचो वांजेल ह्या वर्सा आनी तो 19वो अध्याय. ह्या वांजेलांत आमकां त्या अध्यायांत पयल्या भागांत वाचूंक मेळटा जेजू जेरिको त्या जाग्यार पाविल्ल्या वेळार थंयसर जाकेउसाक भेटता. जाकेउस एका रुखार सोडलो जेजू पळोवच्या खातीर, कित्याक तो मोटव्या स्वभाव असो आनी तशेंच मोटवो, ताच्या कुडींत मोटवो आनी त्या मोतीन तो मोटव्या स्वभाव असो. जाल्यार तो सुंकागाराचो प्रतिनिधी आनी अशें लोक ताका खेणटलो. पूण जेजू ताच्या घरा येता आनी जेवता आनी थंयसर कन्वर्टर जाता जाकेउस आनी आपणाचें आशिल्लें आस्त बदीक तो दुबळ्यांक वांटून दिता. आनी थंयसर तावन मुखार सरोन वता आसतना जेजू 10 नाणयांचें, 10 जाणांक दिल्ल्या नाणयांची ती एक वपार सांगता. हर एकल्याक एक नाणयें दिता तो सावकार पयसल्या गांवाक वेच्या पयलें आनी तांकां सांगता तुमी हांचो व्यापार करा. आनी तो फाटीं येतस 1 नाणयें घेतिल्लो पयलो तो 10 नाणयां फाटीं दिता आनी तशेंच आनी एकलो 5 नाणयां फाटीं दिता. तिसरो तें नाणयें लिपोवन दवरता, पूर्ण दवरता, म्हणटा तूं एक कठीण मनीस, तूं वंपिनातले कडेन लुंवताय आनी त्या देखून हांवें तुज्या बियान हें नाणयें पूर्ण दवरलें म्हणून. पूण हातूंत आमकां मेळटा एक संदेश. आमच्या जिवितांत देवान आमकां जायतीं तालंतां दिल्यां आनी ती आमी उपयोग करना, वेळ आमचो पाड करता. त्या देखून ह्या ओपारी मुखांत जेजू कितें सांगोंक आशेता, आमच्या जिवितांत जें कितें देवान आमकां दिलां तें भरपूर तरान आमी उपयोग करूंक जाय आनी हाचो आमी फोळ जोडूंक जाय. आनी ह्या ओपारी मुखांत आमकां एक बरें लिसांव दिता. आनी ह्या घडयेतावन जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसता आसतना तो बेथफेज म्हणले कडेन बेतनीचे लागीं पावता. आनी हो जावन आसा आयचो वांजेल आमकां 19व्या अध्यायांत 28 वळीतावन 40व्या वळी म्हणसर. हातूंत आमकां आयकूंक मेळटा जेजू बेथफेज पावल्लो थंयसर आपल्या शिसांक सांगता अख्ख्या जाग्यार वचा, त्या सावकाराच्या वाठारांत, घराच्या वाठारांत थंयसर 8 गाडाव आसा, तें सुटया आनी हाडा, तें म्हाका गरजेचें. तो विचारीत तर सोम्याक हाची गरज आसा म्हणा. आनी ह्या गाडवाचेर येदोळसर कोणच बसोंक नातले आनी जेजू ह्या गाडवाचेर बसून जैतेवंत जावन जेरुसलेम शेहरा भितर सरता. आनी हांगासर लोकांची बोबूच बोब, कसली बोब, सर्वेस्पराच्या नांवी येता, ताका जेई. आनी हेर वांजेलांत आमी वाचचे प्रकार लोक व्हडा ताळ्यान सांगता दाविदाच्या पुता, होजान्ना दाविदाच्या पुता, पोलियो थाळयो घेवन आनी आपली आंग वस्त्रां ती हांतोळन जेजूक
जेरुसलेम शहरांत स्वागत दितात. मग बाब भयणीनो, ह्या वेळार पास्कांच्या फेस्ताचो वेळ ह्या हप्त्यांत भरपूर तरान लोक दुसऱ्या गांवांत तावन जेरुसलेमाक वेतालो. कित्याक जेरुसलेम जावन आसलें एक केंद्र व्यापाराचें, एक केंद्र भावार्थाचें आनी एक केंद्र राजकीयाचें. तशें म्हूण सांगल्यार लोक येतालो जेरुसलेम टेंपलाक भेट दिवंक आनी तशेंच व्यापार वेव्हार करूंक जायतो लोक जमतालो. चरित्रेकारान सांगचे प्रमाणे जेजूच्या वेळार जेरुसलेमांत 3 वांट्यांनी लोक कुर्सातालो गे. जेरुसलेमाची संख्या, लोकांची संख्या जावन आसली 50,000. लागीं 100 आनी 50,000 200,000 लोक थंयसर जमतालो आनी लोकांची खेट आसली. आनी ह्या घडये जेजू जैतेवंत रितीन तो भितर सरता आसतना आपले शीस आनी जेजूचे पाटलावदारी व्हडल्यान बोब घालता आसतना शास्त्री आनी फारिसेव जेजूक सांगतात, तुज्या शिसांक इल्लेशें वोगे रावंक सांग म्हणून. आनी तो वळ जेजू कितें म्हणटा, हांवें म्हज्या शिसांक वोगे रावंक सांगल्यार हे देगेचे फातोर व्हडान बोब मारतले, तुमी कांय करूंक जायना म्हूण. अशें जेजू वैभवान जैतेवंत जावन जेरुसलेम शहराक भितर सरता. आनी ह्या घडयेतावन आमी पळयता हर एका दिसा एक घडीत घडटा ह्या हप्त्यांत. हें आमी मोतीन दवरल्यार आमकां समजता की कशें जेजू आपले 3 वर्सांची परगट जिणी ह्या 8 दिसांनी संपयता ह्या संवसारांत. पयलें सोमारा दीस जेजू टेंपलाक वता आनी टेंपल नितळ करता. थंयसर व्यापार वेव्हार करताले आनी जेजू तांकां समेस्तांक धांवडायता आनी सांगता, म्हज्या बापाचें घर मागण्याचें घर जावंक जाय. तुमी तें व्यापार वेव्हार करून सोरांचें बुयार केलां म्हणटा. सोरांचें बुयार केलां त्या देखून तुमी चला हांगासर म्हज्या बापायचें हें टेंपल हांव मोडटलो आनी 3 दिसांनी उबारतलो म्हणली सांगणी तांच्या मतींत गेल्ली. आनी मंगळारा दीस जेजू शहरांत भायर वता, बेतनीक वता आनी थंयसर लाजरसच्या घरा जेवणाच आसतना मोरी जेजूच्या माथ्यार, तळवेर आनी तशेंच पांयांक तें परमळाचें तेल मागता आनी कोणें विचारल्या वेळार हो कित्या विबाड जेजू सांगता, म्हज्या मरणाक ही थायराय जावन आसा, ही मागणी गरजेची म्हणून. बुधवारा दीस कितें घडटा, जुदास प्रधान याजका लागीं वचोन थंयसर तांचे लागीं एक करार करता 30 नाणयांक जेजूक विक्रीत करूंक. आनी ह्या दिसा कितें घडटा तें आमकां सडीत कळीत ना. थंयसर हो एक व्यापार चलता जुदासा मुखांत्र. आनी तशेंच ब्रेस्तारा दीस जेजू निमाणें जेवण जेवंक तयारी करता, आपल्या शिसांक धाडटा त्या वयल्या कुडांत आनी थंयसर जेजू निमाणें जेवण जेवता. आनी त्या घडये म्हत्वाचे घडीत म्हणलें हांवें, त्या घडये जेजू एवकरिस्त घडता आनी तशेंच याजकपणाची वर्द घडता आनी तशेंच मोग आसो तो एक आपुरबायेचो मंदामेंत आपल्या शिसांक दिता. आनी ह्या घडये जुआंवच्या वांजेला प्रमाणे जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता. मग बाब भयणीनो, सगळें जिवीत जेजूचें जावन आसलें हेरांची साखरी, हेरांच्या जिवितांत पावोवंक, दुबळ्या दकरांची साखरी, तांचें दुखां पुसून काडूंक, अजापा मुखांत्र तांचे थंय सुसेग हाडूंक आनी तांचे कश्ट निवारूंक, सगळें जिवीत तो आज आपल्या शिसांचे पांय धुवन तो तांकां सांगता, जें कितें हांवें तुमकां केलें तुमी एकामेका करूंक जाय आनी एकामेकाचो मोग करून तुमी संवसाराक कळीत करूंक जाय की तुमी जावन आसात म्हजे शीस. आनी उपरांत जेजू गेत्सेमनी मळ्यांत वचोन मागता आपल्या तेगां शिसांक तो आपूण व्हरता थंयसर पेद्रूक, जुआंवक आनी जाकोबाक. आनी थंयसर आमी जाणाव जेजूक धरतात आनी आपूण व्हरतात. मगाळ बाब भयणीनो, ताच्या उपरांत आमी मेट दवरता निमाण्या शुक्राराक जें कितें जाल्लें आमी जाणाव. खायपास
प्रधान याजक जेजूक खेळकुळां करता आनी फाटीं पिलाता सरशीन धरता आनी पिलात ताचेर फर्माण दिता मरणाचें. पिलाताक बें दिसतालें पूण जाल्यार लोकांचें बें दिशिल्ल्यान तो आपल्या बायलेन कितें सांगिल्लें पर्वा करिना. बगार तो तांकां लोकांच्या हातीन दिता आनी जेजूच्या खांदार कुरीस दिवन ताका जरबान मारतात आनी उपरांत त्या व्हडल्या कळवळ्या वरवीं जेजू तो कुरीस व्हांवोवन कालवार दोंगरार वचोन थंयसर ताका जिवेशी मारतात. मोगाळ भाव भयणीनो, हें गणीत आमी नियाळटा आसतना पोरण्या तस्तामेंतांतलीं जायतीं गणितां आमच्या मोतीक वेतात. कशें एब्राहामान आपल्या पुताक साक्रिफीस करूंक सुरी उबारल्या वेळार देवान आडायलें आनी थंयसर एक शेळी दिश्टीक पडली, खाट्याच्या बोल्यान शिरकल्ली आनी एब्राहाम त्या मोराया दोंगराचेर आपल्या देवाक साक्रिफीस भेटयता. आनी उपरांत आमी जाणाव कशें मोइशे सिनाय दोंगरांतल्यान देंवन येवन साक्रिफीस भेटयता देवाक आनी थंयसर लोकांक ते 10 उपादेस वाचून सांगून थंयसर शेळयेक साक्रिफीस करून तें रगत लोकांचेर आनी त्या आल्तारीचेर उडोवन तें करार करता. अशें म्हणटा सगळ्या पोरण्या तस्तामेंतांत आमकां वाचूंक मेळटा की कशें रक्ताचें बलिदान अर्पूण लोकांच्या पातका खातीर लोक साक्रिफीस भेटयतालो. पूण जेजू आपणाकच खाली करून कुर्सार मरोन एकच साक्रिफीस भेटोवन तो सदांचो साक्रिफीस आमी मिसाच्या वेळार पवित्र बलिदाना वेळार तो भेटयता. आनी अशें जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जावंक जेजू तें इनाम जावन आमकां दिता. आनी भाग्यवंत शेनवारा जेजू सेपुल्क्रांत आसा तो फातळांत देंवन त्या फातळांत आशिल्ल्या सर्वांक सुटका दिता. आनी उपरांत आमी मेट दवरता पास्काच्या आयताराक, जेजूच्या जिवंतपणाच्या आयताराक. अशें म्हणटस हो भाग्यवंत हप्तो आज आमी आराम करता ताळयांच्या आयतारा. मोगाळ भाव भयणीनो, बोस म्हत्वाचो संदर्भ आमकां. आमी कितें करूंक जाय, ह्या हप्त्यांत आमचे आशिल्ले सर्व काम देगेक दवरून आमचे फोनां तशें इंटरनेट, कंप्युटर आनी कितेंय आमचे आशिल्ले ते मोतीची बेजाराय पयस दवरून आमी इल्लेशें मौनपणान जेजूच्या कश्टांत आमी भागीदार जावचें. इतलें मात्र न्ही, ह्या हप्त्यांत आमी नियाळ करता सगळ्या संवसारांत वळवळच्या मिल्ल्या गटल्यान वळवळच्या लोकां खातीर मागचें. मस्त झगडें आसा, झूज आसा, जायतो लोक खाण जेवण नासतना वळवळटा, जायतो लोक ह्या स्वाभावीक रितीन जाल्ल्या गणितांनी जावंक पुरो आवर या भुंयकांप या पावस हाचे वरवीं जायती लुकसाण जाल्या. लोक मिल्ल्या गटल्यान वळवळटा. तांच्या जिवितांत आमी वांटेली जावचें जेजूच्या कश्टा मुखांतर. ह्या हप्त्यांत आमी पवित्र वांजेल उक्तो करून वासया आमी जेजूचो पाशांव हाचेर आमी थोडो नियाळ करया. आनी तशेंच तुमकां फावट आसल्यार मेल गिब्सनान केल्लें तें चलनचित्र द पॅशन ऑफ द क्रायस्ट इंग्लीश भाशेंत तें पळोवंक तुमी प्रयत्न करा. हातूंत आमकां जायतो फायदो मेळटलो. त्या देखून ह्या हप्त्यांत मागणे रजार इल्लो नियाळ आनी तशेंच थोडो साक्रिफीस करून जियोंक प्रयत्न करया. आनी खंडीत जावन हो हप्तो आमकां फळादीक जातलो आनी अशें आमच्या जिवितांत ती आत्मीक गटाय आमकां मेळटली जेजूच्या जिवंतपणाच्या शांत समाधानांत वांटो घेवंक. आमी प्रयत्न करया आनी देवा लागीं मागया आनी अशें हो हप्तो नियाळांत आनी आत्मीक अणभवांत खर्च करया. आमेन.